आमचे जवळजवळ सगळे भरल्यात. फाल्यां किंवा परवा म्हटल्यार अजूनय भरतलो. अजूनय दोन दिसान भरपाचो आसा. हय, दोन दिसान भरपाचो. बाकी सगळे डॅम भरून ओवरफ्लो जाता. नॉर्मल हे एकदम घेवपा सांगली येना. नॉर्मल ओवरफ्लो जाता. ह्या वर्सा अजूना डॅम लेट जाला कशें दिसता म्हाका. दर हांव फाटल्या 8 दिसां सांगत केल्लो आसता. अजूना डॅम दर वर्सा हो नेहमीच उशिरा भरता. तें कारण आशिल्लें ताजी कॅचमेंट एरिया जी आसा, म्हणजे पावस पडपाची उदक सांबाळपाची जी एरिया आसा ती ल्हान आसा. ताका दुसऱ्या खंयच्यानूच ताका दुसरो प्रवाह ना. आनी मोठो फ्लो करून व्हडलो व्हाळ येवन 1, 2, 3, 4 व्हाळ येवन बाबा जेवन अशें ना तें. त्यामुळे तो नेहमीच अंजुने डॅम जे आसा पळय ते सादारण ऑगस्टाच्या 10 तारखे म्हणल्यार भरता. पूण हे खेपे तरेचो बेगीन भरता अशें दिसता म्हाका. ओफ्लो सोडपाचे पाठी आसता म्हणजे पावस ही मॉनिटरींग. सगळीं डॅमाचेर आमचें मॉनिटरींग चलता. पावस कित कसो पडटा, कितले भरलां, कितले सोडपाक जाय, सगळें टोटल मॉनिटरींग आमचे हेड ऑफ सर्कल जाता. यस, थँक्यू.